नागझर कुर्टी वाठारांतली रस्त्या कुशीक आशिल्ली घाणयाऱ्या उदकाची पायपलायन फुटल्या आनी भौशीक बांदकाम खात्यान केल्ल्या कमी दर्जाच्या कामाक लागून यो वच करप्यांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा। देखून घाणयाऱ्या उदकाची पायपलायन बेगोबेग दुरुस्त करून दिवपाची मागणी पंच नावेद तहसीलदार आनी सरकारा कडेन केल्या। एक काम करताना पयलीं ताका आमी आडोवपाक आशिल्ले, त्यांचे आमी प्लॅन विचारपाक आशिल्लो, त्यांचे कितें सिस्टम ते विचारपाक आशिल्ले। मेळत तशें सिवरेजीन जें काम केलां पळय तें म्हाका दिसता सामकें लो दर्जाचें काम जाल्लें आसा हांगा। आनी पयलीं तुमी पळयलां उडपी हॉटेल आमचे लोटलीकर पेट्रोल पंप थंय ब्लॉक जाल्ले कारण आशिल्लें की फक्त तेंचो जो चेंबर आशिल्लो हेजो सिवरेजीचो ती जे माटके आशिल्ले ते मदीं आशिल्ल्या कारणान थंय ब्लॉक जावन थंय भरपूर लोकांक त्रास जालो। आतां तुमी हांगा पळयता म्हाज्या वार्डान हांगा नागझरी आतां हे सिवरेजीचे उदका लागून हे जे ओवरफ्लो जाले तेजे टँक तितून ते रस्तो फुटलो। हांगा रस्तो आतां पळय येते रस्तो खचला आनी भितर लोकांक वचपाक येवपाक वचपाक वाट ना, उदकांतल्यान लोक येता वयता पळय सारकें। जाल्यार म्हाजें एक कळकळटी विनंती सरकाराक आनी PWD मिनिस्टराक की जें काम केलां त्या कामाचेर लक्ष दिया आनी तें काम वेवस्थीत जालां तें पळया, कित्याक लोकांक त्रास जावपाक जायना। आनी पावसाचो सिजन आतां आनी हे पावसा खातीर तें उदक हांगा भरलां। आतां हांगा तुमी पळयलां की हो रस्तो केन्नाय कोसळूंक शकता। म्हणून म्हाजी एक विनंती स्थानीक आमदाराक, आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर बाब रवी नायकाक, तांकां म्हाजी विनंती की हेजेर तुमी लक्ष दिवन हेचो तोडगो बेगिनल्या बेगीन काडचो। आतां खंय आतां तुमी म्हणटा हो चेंबर रस्त्या मदीं आसा आनी फुटला तरी पूण सिवरेज डिपार्टमेंट हेजेर लक्ष दिना। सिवरेज डिपार्टमेंट येता फक्त उदक काडटा आनी वयता आनी हेजेर परमनंटली सोल्युशन कांय करना। जाल्यार सिवरेज डिपार्टमेंटाचो जे EE कोण आसा न्ही तेणें फक्त विजीट करची आनी पळोवचें कितें काम चल्लां तें हांगा कितें जालां तें।